Headlines brought to you by Panchamruta. सरकार आयकना जाल्यार वगी रावचे नात, आंदोलन आनीक तीव्र करतले. कलम 39A scrap जाय मेरेन फाटीं सरचे ना, आमदार विरेश बोरकार आनी तुषार गांवस हेड ऑन. 39A आड टीसीपी मंत्र्याच्या घरार मोर्चा वेल्ल्यान विरोधी पक्ष फुडारी, हेर विरोधी आमदार आनी 1,500 लोकांचेर एफआयआर. विरेश तुषाराक हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज. अमेरिका इस्रायलाचो इराणाचेर क्षेपणास्त्र हल्लो. सौदी, कतार, कुवेत, युएई सयत 7 देशांचेर इराणाचो प्रति हल्लो. दुबय एअरपोर्ट तात्पुरतो बंद. लोकांक नाका जाल्यार प्रकल्प लागचे नात. मिराबाग बंधाऱ्या विशीं निर्णय घे म्हूण पक्षान मुख्यमंत्र्याक सांगलां. प्रदेशाध्यक्ष दामू मिडिया मुखार. साळगांवा घरकान्नीच्या खुनाचे केशींतलो दुबावीत विनोद राठोडाक 7 दिसांची पुलीस कस्टडी. खासगी वादांतल्यान खून. शिरगांव जात्रे वेळार सुरक्षेचेर नजर दवरूंक टास्क फोर्स. नेमाची कडक अंमलबजावणी जावची म्हूण फोर्स दवरतलो पाळत. कलम 152 खाला आदेश.